सगळी उभी राहून एकमेकांचे भेटेक सुरुवातीला गायन घेऊन पवित्र आमची सभा या मिसाचे ते सांग कपेलाचे जे को फाउंडर्स असलेले तांचे खातीर आणि जे वांगडी कॉन्फरन्सचे सोपून गेल्यात तांचे खातीर या मिस आमी भेटयता किरीत भशेन आमच्या दुरेका लोटलीच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया भाग्यवंत सेबास्टियनाचे मजतीन आमचे कुटुंब पवित्र जावंक आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशीर्वाद मागुया जायती आमची बाबा भयणां परदेसान आसात वावुरतात तांचो ह्या वेळार आमी उडास करुया तांकांय आमी राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया कोविडाची पिडीक लागून जायतीं जाणां कोश्टवतात जायत्या दिसांनी दूख भितर सरलेले आसात सगळ्यांक पिकोवणी भाग्यवंत सेबास्टियनाचे मजतीन ह्या मिसांत आमी मागुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भावा भयणींनो कोरोनाचे पिडे वेळार लेगून सुरक्षेचे उपाय घेवन 9 दिसांची तयारी आमी करून सांत सेबास्टियनाची परब समोर उमोवंक हांगा कुशलकायेन एकठांय जाल्या भाग्यवंत सेबास्टियन पिडे शिडे वेळार गोवाय जावंक आपोवणें दिता हो विशय आमचे मागणे करूंक आमकां आणि आख्या संवसाराक जेजू लागीं मागून वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण ह्या मिसांत कोतकोत्यान मागुया ही कल्पना मनान धरून ह्या समारंभान आमी वांटो घेता आसतना जायते फावटी आमी चुकल्या आमच्या पातकांचो उगडास करून जेजू लागीं बोगसणे मागुया बरोबर म्हणया हांव पातकी सर्वपदविदार देवाक आणि तुमकां भावा भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडात उसारून वायट दारून आनी बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Somia kaprutku Somia kaprutku
Krista kagutko Sumya kagutko Sumya kagutko बागयोन सेबस्तेबाच्या देणे खातीर आणि आमच्या जिवितान घडलेल्या आणि पडलेल्या सगळ्या बरेपणा खातीर देवाची महिमा आमी गावया. महिमा देवा स्वर्गीयानी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा कोण स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळये तुम संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत गो तुम बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा ओ स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी कित्याक पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाची मोहिमेची जेजू ख्रिस्ता Eklos no powi, eklos no ishvor, eklos no porneshvor. Moima deva, kun surgi ani shanti, nasha istak sonsari. प्रार्थूया. सुरविस्पर आमच्या देवा बागीवोत सेबस्तेबान तुझ्या रोग साक्षान बेदुरी नासलो आपलो बावार्थ परगोटू चाललो आणि दोगदवण्याक सापडलोल्या आपल्या बाबा भयणींक बावार्थान तीर रावूंक धीर दिलो. ही पुरसोडीत दीक आमच्या दोळ्या मुखार धरून ताची परब आमी समोर उमताव. खऱ्या बावार्थान तीर रावूंक आनी मनशाच्या आज्ञा परोस तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां बळदी करपा दी म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सव्य आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनसा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नानवस्त्या निनिवे शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनस उठलो आनी सोर्वेस्पोराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे म्हणल्यार एक सोर नाशिल्ले व्हडले शार आसले. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनस शारांत भितर सरलो आनी थंय एक दीसभर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो भस्म जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर बावार्थ दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी
गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बळांनी गोणान आंग पांगुरले. हो लोक कितले जतनायेन आपले वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिली ती देवान ताची दया करून पयस केली. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. परतून म्हणुया. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकूच उतराचो. वाट चुकतल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन वता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. बागिवोन पावलून कोरीतकारान बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदता तें हें. वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले पोरी जेवचें. रोडटात तांणी रोडो नासलोले पोरी. सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले पोरी. विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले पोरी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापरो नासलोले पोरी जेवचें. कित्याक ह्या सर्वेस्पराचें रूप नपयत जावन बेता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबो रावया. Sorbesporak soyzo, sorbesporak soyzo, sorbesporak soyzo, sorbesporak soyzo. देवाचे राज लागीं पावला. शुभ वर्तमान मानून घेयात. Sorbesporak soyzo, sorbesporak soyzo, sorbesporak soyzo, sorbesporak soyzo. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी भायर सरून आपले सुवये परमणे ओलिवे दोंगरार वचूंक लागलो. ताचे शीस ताच्या पाटल्यान गेले आनी ते स्वातेर पावतूच ताणें तांकां सांगलें, ताळणेन पडना जावच्याक मागणी करात. आनी फातरां उडयतले आपूण तांचेसून पयस केलो आनी दिमेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो. बाबा, तुजी खुशी जाल्यार म्हजे वयलें हें पात्र पयस काड. पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं दी. तेन्ना स्वर्गांतल्यान ताका एक देवदूत येवन ताका दीत दिता तो ताणें देखलो आनी मरणाच्या आकांतांत सांपडून अदीक खतखत्यान मागणें करतालो आनी ताचो घाम रोगताच्या थेंब्या परी वयर धरून घडटालो. आनी मागणें करतच शिसाचो शीं उठून येत जाल्यार ते ताका न्हिदलेले मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी न्हिदतात कित्याक? ताळणेन पडना जावंक उठून मागणी करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
वाखाणली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांक भयणीनो, पास्काच्या काळार गोराब्यांचेर आशीर्वाद घालतात तेन्ना एके फिरकोचेन एका पाद विगारान आपणाक आदार दिवंक म्हाका आपयलो. तेन्ना घरांनी भोंवता आसतना एका गोराब्यांत हांव भितर सरलो. तेन्ना एक सुपुल्लें चेडूं 12 ते 14 वर्सांचे पिरायेचे आपल्या तकलेक आपल्या माथ्याक एक तुवालो रेवडावन आसलें. तेन्ना त्या भुरग्याक हांवें विचारलें, बाय, तुवें तुज्या माथ्याक तुवालो कित्याक बांदलाय? तेन्ना त्या भुरग्याचो बापूय जो म्हज्या बरोबर भोंवतालो तो अशें म्हणूंक लागलो, फादर, म्हज्या भुरग्याक ट्युमर जाला. हें आयकून हांव धोडाकलो. इल्लोसो वेळ म्हाका उतरां सुटना जालीं. कांय वेळान म्हजेच कुडींत बोड एकठांय करून कशें ते गोराब्याचेर हांवें आशीर्वाद घालो. ते उपरांत ते भुरग्या सांगता की इल्लोसो वेळ हांवें सारलो. तेन्ना त्या भुरग्यान असो म्हाका प्रश्न केलो, फादर, देवान ही पिडा म्हजेर कित्याक धाडल्या? देवान म्हाका कित्याक शिरापलां? त्या भुरग्या सांगता इल्लोसो वेळ उलयल्या उपरांत ते भुरग्याक अशें हांवें म्हणलें, बाय, हांव जाणा तूं कश्टवता. हांव जाणा तुजेर ही पिडा आयल्या. म्हज्यानी तुजे कश्ट पयस करूंक जायनात. पूण एक मात हांव तुका खात्रेन सांगता, आयच्या दिसाक थान तुजे पासत हांव मागूंक सुरू करतलो. उपरांत ते चेडवाक हांवें अशें म्हणलें, बाय, तुजे कश्ट बेश्टे वचोंक दिनाकाय. तूं कश्टवता हे कश्ट तुजे म्हज्या भाद्रीपणाक भेटोय, अशें ते चेडवाक हांवें म्हणलें. अशें म्हणून ते घरांतसून हांव भायर सरून गेलो. कांय दिसांनी ते फिरगोजीचो पाद विगार म्हजेशी एक चीट घेवन आयलो. ती चीट उगडून वाचीत जाल्यार तेच चेडवान ती चीट म्हाका बरयल्ली. आनी ते चिटीर हें चेडूं अशें बरयता, फादर, जायत्या जाणांनी हे पिडेंत म्हाका एक बरें उतर दिलें. जायतीं जाणां म्हाका बुजवण दिवंक तांणी तोजवीज केली, पूण कांयच म्हाका बरेंपण मेवलें ना. पूण जेन्ना हांव तुजे सांगाताक उलयली, तुवें म्हाका ही 2 वस्तू सांगल्यो, त्यो हांवें बरे भशेन म्हज्या मनांत हांवें नियाळल्यो. आतां म्हजी पिडा शिराप कशी हांव पडना, पूण देवाची ही वचून म्हजे सगळे हें मानून घेता. मोगाच्या भावा भयणो, आमची पिडा, कश्ट, त्रास येता तेन्ना आमचें धोरण कितें? वॉट इज आवर एटिट्यूड वेन वी सफर? ते भुरगे भाशेन आमी विचारता न्हय, देवान म्हजेर पिडा कित्याक धाडल्या? देवान म्हाका कित्याक शिरापलां? जायते फावटी लॉजीन आमची पिडा आमी लिपून दवरता न्हय. मोगाच्या भावा भयणो, हे आमचे प्रश्न जेन्ना आमी देवाक रूप पळयतले तेन्ना आमचे प्रश्न आमी देवाक करूंक गरजेचे. पूण जेन्ना आमी देवाक रूप पळयतले तेन्ना घडये आमच्या मनांत आनीक प्रश्न आसचे नात. भाग्योन पावलो रोमाकाराक बरोवन बरे भाशेन म्हणटा, जेन्ना आमी देवाक रूप पळयतले तेन्ना आमची पिडा, आमचे कश्टावन व्हडटी जातली देवाची महिमा. आनी ते पासत आमचे लागीं कांयच आसचें ना देवा लागीं विचारूंक. जेन्ना मोगाच्या भावेनो, हे आमच्या जिविताचें पळयन आमी चलता आसतना कशे भाशेन आमचेर येता ते कश्टांक आमी फुडो करचो, कशे भाशेन आमची पिडा आमी मानून घेवची, हेंच समजून घेवंक मोगाच्या भावेनो आयज आमच्या नियाळाक आमी विशय घेतला, भाग्यवंत सेबास्त्यांव पिडे शिणे वेळार गवाय जावंक आमकां आपोवण दिता. जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो, आमची पिडा, आमची शिडा, आमचे कश्ट देवाचो शिराप काय? भाग्यवंत सेबास्त्यांव आपल्या जिवितांत कश्टवलो, मिरमिऱ्याचे मरण तो मेलो, हे आमी 9 दीस नियाळले. जाल्यार देवान भाग्यवंत सेबास्त्यांवाक शिरापलो काय? भाग्यवंत सेबास्त्यांव देवाच्या मोगान इतलो लासतालो, दायकलेंतच राजाक तो ताचें मन बदलूंक सोदतालो. ताका जाय आसलें ताणें क्रिस्तांवपण आपणायलेलें. जेन्ना भाग्यवंत सेबास्त्यांव आपल्या सांगाताक आसलेल्या एका शिसाची घरकान्नीक तो पिडींतली मेकळी करता तेन्ना ताची चर्चा वाडटा. सगळे लोक क्रिस्तांवपण वेगूंक सोदता. दायकलेशिल्ले राजाक गमून येता तेन्ना तांचेर निशेध मारता, तांकां तो दुमाड दिता. आनी भाग्यवंत सेबास्त्यांव फुडें सरून म्हणटा, हांवूय क्रिस्तांव. तेन्ना दायकलेशीन
सांत सबस्त्यावाक मारूंक सांगता आनी ताचेर ते बाण मारतात. तो मेला म्हणून समजून ते ताका सोडून येतात. तेन्ना आयरील नांवाची वस्तुरी थंयसर पावता, सबस्त्यावाक व्हरता आनी ताचो परामोस करता. आपल्या कुडींत बोळ येना फुडें सबस्त्याव परत आनीक एक पावटी डायक्लेशनाक फुडो करून येता आनी ताका सांगता, तूं वायटोवें जिवीत जेताय, तुजें जिवीत बदल आनी क्रिस्तांवपण आपणाय. डायक्लेशन रागार जाता सबस्त्याव आपणाशें येला म्हणूनय. पूण डायक्लेशन रागार जाता, वेका मारूंक सोदलो पूण तो मेलो ना आनी अदीक व्हडा प्रमाणात ताचेर फॉर्मोण मारतात. आनी तेन्ना भाग्योन सबस्त्याव जेजू साक्षी दिवन आपलो जीव सोडून दिता. देवान ताका शिरापलो कांय दीस फाटीं मोगाच्या भयण एका तरणाट्याक आमी भक्तीवन म्हणपाक चाललो. भक्तीवन कार्लो आकुतुस असो पुडले पिरायल लुमकेव्या पिडा जावन तो मेलो. देवान ताका शिरापलो ओ जेजू मोगाच्या भयण जो कुर्सार मेलो तुज्या आनी मोगा पासत मिरमिऱ्याचें मरण तो मरता. दुसरे स्मृतीन 21व्या वसवेरान 23 ओळीन अशें बरयल्लें आसा, कुर्सार हुमकळलेलो, कुर्सार मेलोलो मनीस देवान शिरापलोलो. जाल्यार जेजू देवान शिरापलोलो भाग्योन पावलो क्रिस्तांवांक दुमाळो दितालो. कित्याक असल्या देवान शिरापलेल्या मनशांक ती क्रिस्तांवां आपलो देव म्हणटाली. कशी भाशेन कुर्सार हुमकळलेल्या आमची समूर्त आमकां शिकयता, कुर्सार हुमकळलेलो मनीस देवान शिरापलोलो आनी तुमी ताका जेजू क्रिस्त म्हणटात, देवाचो पूत म्हणटात. आनी ह्याच कारणाक लागून भाग्योन पावलो क्रिस्तांवांक दुमाळो दितालो. पूण होच भाग्योन पावलो जेन्ना जेजूक आपल्या काळजांत अनुभवता तेन्ना गालेसकारांक बरोवन 3ऱ्या वेसवरान 13वे ओळीन अशें म्हणटा, जेजून आमचे शिराप आपणाचेर घेतले, आमकां मरणांतली निवारली आनी जेजू एक शिराप जालो. मोगाच्या भावां भयणो, हेच जेजूक आमी बुजता. जेन्ना आमी कश्ट वता तेन्ना मोगाच्या भावयणो देव आमकां शिरापना. पूण जेन्ना आमी कश्ट वता तेन्ना देव आमकां एक आपोण दिता की जेजूच्या कश्टान आमी भागिली जावं. भाग्यो पाप सायब फ्रांसीस आमकां अशें म्हणटा, जेन्ना आमी कश्ट वता तेन्ना जेजू आमकां भेटूंक येता. जेजू आमच्या आदी क्रुसाची वाट चल्लो, जे तूं आनी हांव कश्ट वता होच जेजू परत येता आनी आमच्या खांदार हात घालून आमचे दिसपट्टे कुरीस ताणूंक आमकां आदार दिता. जाल्यार मोगाच्या भावयणो, आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना आमचें धोरण कितें जावंक जाय? आमचें धोरण जावंक जाय भावार्थाचें. आमचें धोरण जावंक जाय धाडसाचें, कारेज. आमचें धोरण जावंक जाय भरवशाचें. असोच एक तरणाटो दादलो आपल्या जिविताची गोद हे भाशेन सांगता. काजार जावन म्हणटा, 2 वर्सां जालीं, 3 वर्सां जालीं, 4 वर्सां जालीं, 5 वर्सां जालीं आमगेर भुरगें आसूंक ना. आपले घरकान्नी आनी आपणे म्हणटा दिम्यो जोरिल्यो देवा लागीं भुरग्याचें देणें मागून घेवंक. पूण देवान आमकां देणें फावो केलें ना. 5व्या वर्साक म्हणटा, हांव चिंतूच आपली घरकान्न गरबीस जाली, सगळींच आमी खुशाल, कित्याक ज्या देण्याक आमी आशेताली ते देणें आमकां देवान फावो केलें. आनी तेन्ना म्हणटा सगळीं आमी घरचीं ह्या भुरग्याच्या येण्याक आशेवन रावतालीं. हांव चिंतूच म्हणटा 7व्या म्हयन्याक आपली घरकान्न दुयेंत पडली, दोतोराशी व्हेली आनी पोरसूच जाता आसतना म्हणटा आपली घरकान्न सोंपली. पूण आपणे देवाचेर शेण केलो ना. देवान दिल्लें ते भुरगें म्हणटा उदाहरण म्हणून आपणें घेतलें. जशें भुरगें वाडटालें, जे सुरोपाय म्हजे घरकान्नी सवय आसली ती आतां म्हणटा आपूण दुवे सवय पडूंक लागलो. जे गूण म्हजे घरकान्नीक आसले ते आतां गूण म्हणटा दुवे सवय पडूंक लागलो. अशेंच आपुरबायेन दुवेक वाडयता आसतना 12 वर्सांची पिरायेची जाली तेन्ना म्हणटा आपली धूव दुयेंत पडली. दोतोराशी व्हेली. दोतोरान तपासलें तेन्ना म्हणलें तिका ब्रेन ट्युमर जाला. 70-30 चान्सीस वाचपाचे. दुवेचें बरें चिंतून म्हणटा ऑपेरेशन करपाचें पावल फुडें मारलें आनी ऑपेरेशन करता आसतना म्हणटा आपली धूव सोंपली. देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं अशें तो तरणाटो दादलो म्हणटा. कित्याक अशें तो म्हणूंक पावलो ताची सवय भावार्थ आसलो, ताची सवय धाडसाय कारीच आसली, ताची सवय भरवोसो आसलो. हाचे पयले वाचपाक मोगाच्या भावेन जोनस प्रवादी
देव ताच्याशी येता आणि दुसरी पावटी उलोवन म्हणटा ते निनिवे शारांत वच. ते निनिवे शार वायटो शार, थंयसर लोक पातकांचे येता, तांकां मन बदलूंक सांग. 40 दीस हांव दिता. निनिवेचो लोक हे देवाचे उतर मानून घेतात आनी आपले जिवीत बदलतात आनी देव तांकां निवारता. जितली आमी पातकां मेकळी रावता तितली आमी भोंवटान वाडटा. जेन्ना आमच्या जिवितांत येतली कोश्ट त्रास पिडा आमी मानून घेता, देवाचीच येवजण देवाची इच्छा म्हणून आमी मानून घेता, तेन्ना आमचे भितर ही धाडसाय कारेज वाडटा. जेन्ना आमचे येतले कोश्ट सोडटले, देव तांची निगा घेतलो अशें म्हणून चिंतून आमी भरवशान फुडो करता, तेन्ना मोगाच्या भाव भयणो आमी देवाच्या मोगान वाडटा. देवाक सगळे आमचे जिविताचे कोश्ट त्रास धावे, पूण आमचे भितर मोगाचेपण जायती पावटी ह्यो 3 पिडा आसात. मनाची पिडा. मनाची पिडा कित्याक? आमची मनां घुसपाक गुदोळाक सांपडल्यात. आमच्या मनांत गैरसमज घेवन आमी भोंवता. आमच्या मनांत बोक्षणाचें जिवीत आसा. हांव म्हाकाच बोक्षिना, हांव दुसऱ्याक बोक्षिना, ना दुसऱ्या कडचें हांव बोक्षण घेवंक तयार ना. आमच्या भावनाची पिडा. सिकनेस ऑफ इमोशन्स. कित्याक? देवान वस्तू केल्यात तांचो वापर करूंक, मनशां केल्यान तांचो मोग करूंक, पूण आमी वस्तूंचो मोग करता आनी मनशांचो वापर करता, तेन्ना आमकां भावनाची पिडा जाता. आनी तिसरी सुवातेर मोगाच्या भाव भयणो आमची ओत्मीक पिडा. आमी देवाक पयस दवरता, सायबा थंयसर राव, हांव हांगासर खुशाल आसा. नाजाल्यार नदर मारुया. आमचें लॉकडावन ओपन जालें तेन्ना आमच्यो फिरगोजो उक्त्यो जाल्यो. तेन्ना हो एक कायदो आयलो. 60 वर्सांची उदीक पिरायेची आसात ताणें इगोजेन येवचें न्हय. आमच्या इगोजेन लोक येयलो काय ना. आमच्या इगोजेन लोक येतात जाल्यार 60 वर्सां उदीक आसलो लोक येता. ताची खाला आसलेले मोगाच्या भावभयणो आमचें धोरण, आमचें मन वेगळें जालां. देव आमकां नाका. तर मोगाच्या भावभयणो आयज आमी भाग्योन सेबास्तियावाची परब समोर उरता, तेन्ना भाग्योन सेबास्तियावा लागीं कितें आमी मागुया? आयज घडी जे घरांतल्यान आमी आयल्या, जे मनशांतल्यान आमी आयल्या, तांचेशी आमी परततले. जे वातावरणांत आमी आयल्या ते वातावरणांत आमी परत वयतले. तर तेच भाग्योन सेबास्तियावा लागीं आमी मागुया, आमकां भवार्थ दी, आमकां धाडसाय कारीश दी, आमकां भरवंसो दी आनी आमच्या जिवितांत येतले कोश त्रास देवाचीच येवजण म्हणून मानून घेवंक तांकां भरवंशान फुडो करूंक भाग्योन सेबास्तियावा वरवीं आमकां देवाची कृपा सगल्यांक हे दिसान मागुया. आमेन. उभी राहूया. आमच्या बाबार्थाची उच्चारणी या वेळेला आम्ही करूया. बरोबर म्हणूया. सत मानता देवाक आणि जिसू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच मताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सुमवलो, आकवर मरिताय जल्मलो, पोंस पिलाताका घाल ताणें गोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला, तुयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची पिढी शिडे वेळार बावार्थाची थिराय आसूंक, काळजीदार आमी जावंक देवाच्या आदाराची गरज. या वेळार भाग्योन सेबास्तियावाचे मजतीन देवा लागीं आमची मागणी उबारुया.
आमचे धोर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. पिडीवंता सगळे फावो तो हुस्को दाखोवंक बागीवंत सेबास्तांवाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमचे सरकारी सेवकां पासत मागुया. धर्माक लागून पोरचे मोदें फुटी निर्माण करिना जावंक विवेकपणान सृश्टी सांबाळूंक बागीवंत सेबास्तांवाच्या विनवणेंत विशाळ नदर तांकां बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या गांवची पाद्री माद्री वेगवेगळ्या गांवांनी मिसावांचो वावर करतात. तांचे पासत मागुया. बागीवंत सेबास्तांवा भाशेन आपले मिसांव फुडें व्हरतना सगळ्या कोश्टांचेर जोईत व्हरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. जायतीं आमची भावां भयणां गेल्ल्या वर्साक सोंपून गेल्यात. तांकां सोर्गीचो वैभव दी म्हूण मागतना दुखेस्त फामिलीक बुजवण आनी बळ दी म्हूण बागीवंत सेबास्तांवाचे विनवणेंत बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी वेगवेगळे तरेचो वावर करतात. तशेंच जायतीं आमची भावां भयणां परदेसांत वावुरतात. तांकां बरे भलायकेन सांबाळ आनी वावरांत तांकां जायतो येस दी म्हूण बागीवंत सेबास्तांवाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बागीवंत सेबास्तांवाची परब सोबरमतल्या कॉफ्राऱ्याच्या फामिली आनी सोमती पासत मागुया. उक्त्या मनान आनी थिरायेन सगळी मांडावळ करूंक फुडाकार घेतलो. तांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद बागीवंत सेबास्तांवाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, काल त्या काळजान आमची काळजांतली मागणी तुजे मुखार दवरल्यान आमच्या वावराचेर आमच्या जिविताचेर तुजी नदर घाल. सुफळाय आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गायन गावया तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बाबा एकूच दवो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो मुड्या भितर लिपतात कोणयो. तशीच जेजू सोबे सगळी किरकोळ पातकी भुरगीं तुजी गांवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सले आमी जेजूचे सले आमी. उबी रावया. मोशा बाबा भयणानो, मोशान तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या दांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या आडावाक सर्वेच गोड मानून घेऊ.
सर्वेस्परा तुझो आशीर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कोर. भाग्योत सेबास्तेबाचे काळीज तुझ्या मोगान इतले लासताले की या मोगाच्या बळान ताणे आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचे रेजोईत वेले. त्याच मोगान आमची काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बाळगुया. आमी ती सर्वेस्पराक हाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत सेबस्त्यांव तुझ्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत व्हरून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आनी अशें ताचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुझे बळ संपूर्णायेन परजळायताय. देखून सर्गीच्या दुता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर्tum, surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Surgi तुका जोय जोय, surgi तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. Surgi तुका जोय जोय, surgi तुका जोय जोय. बापा खरोच तू पवित्र. तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कोशेन कुस्मरण सोसूंक वेचे आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणले ओहो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमची पासोत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणले तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी यातले पिया. ही म्हज्या रोगताची काच नव्यानी सासणी कोराराचे रोगोत. पातकाचेही मोगसुणे मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशा पासोत तेवा रोतोले. ए मोशा उगडासा कुरा
जिविताचो ओगूट परकोटुया सोम्या जेजू आमी ओडोकातां आनी येवासितले पियेना इतले फावटी तू वैभवान येचो आमी तुझे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर जे आमच्या कपेलाचे फाउंडर्स असलेले कोफराचे मरून गेल्यात तांकां सासनाचो वैभव दी म्हण आमी मागता तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची आमच्या भुरग्यांची तरणाट्यांची पिडेत आसलोल्यांची भुरग्याच्या देण्या कोतरेकतल्यांची परदेसान वावुरतल्यांची आमच्या दर एका कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता आंखवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागीवन झुजे बागीवन धर्म दिता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागीवन सेबस्तेवा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुझी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बाबा सोरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवले प्रातोन दीर्घीवन गावोया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुझी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां ताची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले
संसाराचे पकाटू दे आमकां शांती दी शांती दी ओ जेजू जो आमच्या कोश्टान आमकां गोटाय दिता आमकां बळ दिता ह्या जेजूक शेवतात ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आमी आसा थंयसरूच रावचे आमची सिस्टर जावं पाद्री तुमकां कम्युनियन दिवन घेतली कम्युनियन वेळार आमी गायन गावया म्हजें मासू खरें खाण मोजे मासू खरें खाण चाकू पडे या कडचान काळजा तुमच्या लागल्यान भागुयात म्हज्या रोगदान आमचे काळी सोदरेकार जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता तुका घेवन कशी जाता आमचे काळीज ओद्रेकार जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता तुका घेवन कशी जाता जो कोण मोचे मांस खाता रगत मोचे पियेता तो मोचे सोबे रावता हांव ताच्या सांगाता आमचे काळीज ओद्रेकार जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता तुका घेवन कशी जाता आमचे काळीज ओद्रेकार जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता तुका घेवन कशी जाता ताका देवची भीत दिता ताचे जिवीत बाळगिता जोडे दिसा उठयता वैभवान जिवो करता आमचे काळीज ओद्रेकार जेजू तुका आवडटा तुजी वाट पळयता तुका घेवन कशी जाता
आसा तुका घेऊन खुशी जाता सासनाच्या जिविताची आयका तो रुद्रामोची नियाडा निरोंतरी सांभाळा निते काढी आमचे काढीच पात्रेका जेजू तुका आवडता तुझी वाट पडयता तुका घेऊन खुशी जाता आमचे काळीज पात्रेका जेजू तुका आवडता तुझी वाट पडयता तुका घेऊन खुशी जाता थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करूया जेजू आमच्या काळजान आयला आमच्या जिविताचे समर्पण करूया आमच्या जिवितान कश्ट आसा टेन्शन आसा भुरग्यांचे वावराचे घरकाराचे घरकन्नीचे शेजाऱ्या मदींची सूख सांगुया आमचे नाते पेकय आमचे जिवीत पेकय आमकां वायटांतली सोडय आमच्या जिवितान शांती दी म्हण मागुया प्रार्थुया सुरविस्फोर आमच्या प्रीतीच्या बापा बागीवोत सेबस्त्यांव तुझ्या रोग साक्षाक तुझे सेवेन विश्वासी आणि कोस्टा मरणान चैतिवून तुवें केलोय आमी शेवला त्या पवित्र शेवणा वरवीं आमकां दिसान दीस आत्मीक झुजान गोटांनी जैतिवून कोर तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन मातशी बसूया कालच्या दिसा नोवेन वेस्पर्स आमचे कलेक्शन जाला 10,370 रुपया बरी भशेन आमची तयारी जाल्या आणि आयच्या दिसा बरी तरेन तुमी मिसान वांटो घेतला सगळी मांडावळ कोत्तल्या आमच्या कॉन्फरन्सच्या वांगड्यांक आणि खेरीत भाशेन कॉपेलाची समिती आमी काळजान तावन दिन वाचता तुम्ही जबाबदारेन भक्तीपणान वावर केलो आमच्या पीपीसी मेंबरांनी वावर केलो सगळ्यांक काळजाची कॉलेक्टान पदवीकाराच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा इगोर्जेच्यो कळवण्यो आज मीस इगोर्जेंतले टॅलिकास्ट जावचे ना पूण हांगासर तिनूय मिसा टॅलिकास्ट जातली आमच्या फेसबुकाचेर युट्यूबाचेर आणि गोवन रिपोर्टर गेल्या आयताराक कलेक्शन जाला इगोर्जेन 1,420 रुपया गेल्या सुमानान कलेक्शन 3,520 रुपया आमच्या इस्कॉलान प्रायमरी आणि प्री प्रायमरी ऍडमिशन चालू आसा सकाळच्या 9 ते 11 वाजता बुधवारा दिसा 27 तारखेर जी कोण लग्न जावंक सोदतात फेब्रुवारी ते मायाच्या म्हयन्यांत लग्न जावपाचे आसा तांकां शिकवण आसतली सकाळच्या 9 वाजता
देखून फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान टील मे म्हयन्यान जी कोण काजार जावपाचे आसात तांकां पयलें सेशन आसतलें 9 वरांचेर चुकयनासतना हाजीर जावचें. 5 फेब्रुवारीचे मेर्सेस सायबिणीचे परबेक फार्म आनी पयलें नव्यान सुरू जाता सांजेच्या 5:30 वाजता. मांडवळ तुमकां आमची PPC मेंबर्स कळयतली. जे भाशेन बागयोंत सेबास्टियोची मांडावळ केलेली तेच भाशेन लिस्ट समुदाय विभागान येतले. तुमी नांवां बरोवची आनी उपरांत उरता जाल्यार आमी तुमकां अनाउन्स करतले. तुमी येवन इगोर्जे लागीं नांवां बरोवची. 14 फेब्रुवारीचे आमचो पयलो कुमन्यांव इगोर्जेंत भुरग्यांची लागशिल्ली तयारी कशी फाल्यां तावन सुरू जाता. आवय बापायनी भुरग्यांक 4 वरांचेर घेवन येवचें. 31 जानेवारीचे पल्स पोलिओ 5 आनी 6 वर्साच्या भुरग्यांक प्रायमरी हेल्थ सेंटरान. इगोर्जेन तांदूळ केलेले आसात. कोणाकूय जाय जाल्यार व्हरचे. इस्कॉलाक आदार दिला. सोसायटी ऑफ अर्सलाइन सिस्टर्स 3 लाख. जॉयस कार्वालो 10,000. फ्रँकी फर्नांडीस 5,000. अबी फर्नांडीस 1,000. फ्रांसिस्को झेवियर फर्नांडीस स्कूल स्टाफ 5,000. डॉमिनिक वास 5,000. जेडन फर्नांडीस 5,000. ह्या सुमारान दिसा 26 जानेवारीचे मंगळार दीस 7:30 वाजता जुआंव मारियानो फर्नांडीस रासाय म्हयन्याचे मीस. 30 जानेवारीचे सोनवारा दीस 7:30 वाजता जोकिना फर्नांडीस मंतीर पयल्या वर्साचे मीस. बसूनच रावचे आमचो समितीचो फुडारी. तुमकां देव बरें करूं म्हणून सोदता. बागेवन सेबस्टियानचे समितीक परबेक भावार्थाची तयारी करून आमकां कृपा आनी उर्बा दिल्ल्या पासत आमी दिनवासता आनी आर्गां दिता. आत्मीक तयारी करूंक बूत दिलोल्या आमच्या 5 बिगार फादर लिगोरीन, फादर आगुस्तीन आनी फादर लॉरेन्साक आमचे दिनवास. नव्यानाच्या दिसांनी देवाच्या उतराची परगटणी केलेल्या आमच्या याज्ञीक भावांक आमचे दिनवास. वेदी नेटोवंक आनी हेर वावर करूंक वावुरतल्या आमच्या आर्सलाइन माद्री भयणांक आनी पिलार सिस्टरींक आमचे दिनवास. आमच्या मॉडरेटर रॉनिक आनी PPC वांगड्यांक ह्या नव्यानाच्या दिसांनी मिसान वांटो घेवंक विभागांनी लिस्ट तयार केलेल्यांक आमचे दिनवास. दर दिसाक सकाळी तशेंच सांजेच्या मिसान सॅनिटायझींग आनी सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करतल्यांक भावा भयणांक आमचे दिनवास. दर नव्याना दिसा कोयराची मांडावळ करतल्या रॉनिक आनी सेल्विनाक आमचे दिनवास. सांग्रिस्तीची आनी हेर जबाबदारी घेतल्या गिलूक आनी जुजेक आमचे दिनवास. दर नव्याना मिसाची मांडावळ केलेल्या समुदायाच्या फुडाऱ्यांक आनी कॉन्फ्राऱ्याच्या वांगड्यांक आमचे दिनवास. माटो आनी आवाजाचो बरे भाशेन बंदोबस्त करतल्या आल्वारीस ब्रादरांक आमचे दिनवास. आयज पयल्या मिसान रॉनिक आनी ताच्या सांगात्यांक आमचे दिनवास. कोयराची बरे भाशेन निगा तेणी घेतली. कॉमिटी ह्या वर्साची परब सोमरमतल्या माडान मोंतीर रोवडले आनी फारवाडो हाऊस नंबर 760 to 874 कॉन्फ्रारेच्या मेंबरांक आमचे दिनवास. सर्वेस्पोर देवाचो भाग्योन सेबस्टियाना वरवीं तुमचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागता. कपेलाची कमिटी तुमकां सगल्यांक भाग्योन सेबस्टियानाची कुशाल बरीत परब आवडयता. गेल्या 2020 वर्सा परब समोरंगलोल्या भावा भयणींनी कपेलाक डोनेशन दिलां 34,150. फुडल्या वर्साक फेस्त करूंक समोरंगूंक आझाद वाशे हाऊस नंबर 882 आंतोन आराउजो हाऊस. देव बरें करूं. आतां उपरांत मिसा आसतली हांगासर
8 वरांचेर आनी मागीर 10 वरांचेर. तुमकां सगळ्यांक पाद्रीगाराच्या नांवान, फादर लॉरेन्साच्या नांवान, आमच्या माद्री भयणाच्या नांवान आनी कमिटीच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरी बागेवन सेबास्तेवाची परब आमी आवडयता. देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. उबी रावया. सुरविस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सभे आसूं. खेरीत आशिर्वाद दिता. सुरविस्पोर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमकां मोयपासान आनी काकळुतीन वागोवं. आमेन. दुलोबाईन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं आनी तुमचे थंय सदां आसूं. आमेन. वचून याद. पिढी शिडे वेळार बावार्थाची तिराय सांबाळूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Sebastián bogdano yala, ojca ojca nirmola. San Sebastián bogdano yala, ojca ह्या वेळार बागयोंत सेबास्त्यावाची मुर्तींतल्यान तुमकां आशिर्वाद दिता. आमकां उमाव घेवंक घडये सोयीक मेळचो ना, देखून पयसतानूच उमाव घेवचो, आशिर्वाद घेवचो. San Sebastián bogdano yala, ojca nirmola. San Sebastián bogdano yala, ojca Devalagi